नमस्कार गोंयकारांनो, न्यूज गोवा चॅनलांत तुमचें परत एकदां सगळ्यांचें स्वागत. इश्टानो, काळ वेळ खंय कोणाक रावना. मनशाची यादी सुद्दां तश्यो शॉर्ट आसता. काल जाल्ली गजाल, तिचें दुख्ख, ताची वेदना ह्यो कांय वेळ मेरेन रावता. चडच मोठी घटना घडली जाल्यार कांय दीस मेरेन, कांय म्हयने मेरेन ती याद उरता आनी मागीर मनशाच्या स्वभावा प्रमाण त्यो यादी मनीस हळू ब्लर जायत वता. इश्टानो, अशीच एक याद सादारण 2 वर्सां पयलीं घडिल्ल्या एका घडणुकेची लोक विसरिल्ले आनी पयर ती याद जाली. बाणस्तारी पुलाचेर 2 वर्सां पयलीं एक जाल्लो मोठो अपघात आनी त्या अपघाता उपरांत गोंयभरांत जाल्ली ताची चर्चा, ताचो राग, ताचे लोकांचे रिएक्शन्स आनी ज्या पद्दतीन सामान्य मनीस जाका खूब दुख्ख, ताका व्यथा जाली, अशी त्यो यादी परत एकदां पयर ताज्यो जाल्यो. फोंडेच्या न्यायालयान ह्या घडणुकेंत म्हणजे गाडी जो चलयतालो तो परेश शेणवी सावर्डेकार हाका विदेशांत म्हणजे फॉरेनाक भोंवडेचेर वचपाक फॅमिली बरोबर पिकनीक वचपाक ताका कोर्टान परवानगी दिली आनी ही परवानगी दिली आसतना सांगलें की खंयच्याच मनशाचें हें स्वातंत्र्य हें न्हयकारपाक मेळना. ताका विदेशांत वचपाचो पुराय हक्क आसा, तेन्ना आमी ताका वचपाचें परमिशन दिता. इश्टानो, हें परमिशन दिल्या उपरांतूय कांय रिएक्शनां आयलीं. कोर्टांत जेन्ना एखादें डिसिजन जालें ताचेर कोण आपली प्रतिक्रिया तशी नेगेटीव दिवपाक शकना आनी कोणी दिवची न्ही, कारण कोर्ट जेन्ना सांगता तेन्ना खूब गोश्टी विचारान घेतिल्ल्यो आसता. पूण तरी सुद्दां लोकांचें रिएक्शन कोणाच्यान आडावपाक जायना. जेन्ना तो अपघात जाल्लो तो दीस आशिल्लो 6 ऑगस्ट 2023, रातची सादारण 7:30 दिवसांची ते 8 ह्या मजगती परेश, ताची घरकान्न मेघना आनी भुरगीं, 3 भुरगीं आशिल्लीं गाडयेंत, मर्सडीज बेन्झ SUV ही घेवन ती येतालीं ती फोंडेच्यान पणजे येवपाक. आनी वाटेर हो भीशण खूब मोठो गोंय सगळें हादरून उडोवपी हो अपघात जालो आनी तातूंत 3 मनशां ही जाग्यार सोंपलीं. तांची चूक कितें आशिल्ली तर चूक कांयच नाशिल्ली, ती आपल्या वाटेन वतालीं. ही गाडी जी वयर बाणस्तारी सकयल्यान जो रस्तो वयर आयला, बायपास जो सकयल्यान काडला, तातूंतल्यान चडावाचेर येतकच ती लेफ्टाक म्हणजे दावे वाटेन गेलीच ना, ती नीट गेली आनी ती वता आसतना तिणें स्कुटरींग मोखले, 3 गाडयांक मोखले आनी म्हणजे स्कूटर, 2 व्हिलर ह्यो 2, 3, 4 सुमार त्या सगळ्या अपघातांत सांपडल्यो. तातूंत 3 लोकांक मरण आयलें, जाग्यार तकलेक आनी बाकीचे कडेन मार लागून ती सोंपली. तातूंत ज्या हांकां मरण आयलें तातूंत एक जो आशिल्लो तो सुरेश फडते, 58 वर्सां, ताची घरकान्न भावना फडते ही 52 वर्सांची, तिवाडेची. ती आपल्या कामाक खंय तरी गेल्ली, ती परत वताली आपल्या घरा आनी ती वाटेर सोंपली. ती घरा पावलीच ना. तांकां कळ्ळें सुद्दां ना की कोण तरी अशे पद्दतीन आयला आनी तांकां चिड्डून गेलो म्हणून. दुसरो म्हणजे तिसरो त्या अपघातांत जाका मरण आयिल्लें ताचें नांव आशिल्लें अनूप कर्माकर. हो पश्चिम बंगालाचो म्हणजे वेस्ट बंगाल आनी तो रावतालो फोंड्या उणीर हांगा. ताका मरण आयलें. तो 26 वर्सांचो आशिल्लो फक्त. तो सोंपलो. आनी बाकीचे जे तातूंत जे जखमी जाले म्हणजे इंजर्ड जे जाले तातूंत वनिता भंडारी, 21 वर्सांचें भुरगें, ताका मल्टिपल इंजुरीज जाल्यो, म्हणजे तकलेक मार लागलो, बाकीचे कडेन मार लागलो. राज माजगांवकर हो 27 वर्सांचो मनीस, ताका तकलेक गंभीर जखम जाली. आनी शंकर हळर्णकर जो ऑलमोस्ट हो अपंग जालो, जाका इतल्यो गंभीर दुखापती जाल्यो, कणो मोडलो, तकलेक मार लागलो,
पांयांक मार लागलो आणि आजूय शंकर हळर्णकर हाची परिस्थिती ही बरी ना. सादारण 55 ते 60 ह्या मजगतीत ताची एज आसा आणि ज्या वयांत कितें तरी करपाचें त्याच वयांत अशे तरेन काळांत हो सगळ्यांचेर ताजेर घातलोच, पूण बाकीच्यांचेरय बीन घालो घातलो. खूब गंभीर अशा तरेचें हें प्रकरण जालें. त्या उपरांत जेन्ना अपघात जालो, अपघात जाल्या उपरांत लोक म्हणजे गोंयचे मनीस म्हणजे खंयचेय लोक हे मदत करपाक धांवता. बाणस्तारी कार आनी रस्त्या वयल्यान जे वताले ते सगळेच रावले आनी तांणी लोकांक म्हणजे जे जखमी आशिल्ले तांकां हॉस्पिटलांत व्हरपाची वेवस्था केली. जांकां मरण आयिल्लें तांकां कडेक काडून पुलीस ये मेरेन ते थंय रावले. पुलिसांकय मागीर लोकांनी मदत केली आनी ह्या अपघाताच्या वेळार जे काही लोकांनी जी रिएक्शनां दिल्लीं की आय विटनेस जे सांगताले तातूंतल्यान एक गजाल कळ्ळी की गाडी परेश चलयनाशिल्लो तर ताची बायल चलयताली. पूण उपरांत जेन्ना पुलिसांनी चवकशी केली, जेन्ना पंचनामा करपाची वेळ आयली आनी जेन्ना आय विटनेस आनी बाकीच्यो गोश्टी ज्यो जाची शहानिशा जाली तेन्ना परेश सावर्डेकारच गाडी चलयतालो हें स्पश्ट जालें. निदान पोलीस रेकॉर्डांत तरी ड्रायव्हर म्हणून परेश सावर्डेकाराचेंच नांव कन्फर्म जालें. मेघना गाडी चलयना हें पुलिसांनी स्पश्ट केल्लें. हें प्रकरण जेन्ना जालें तेन्ना ताका थोडोसो पॉलिटिकली एंगल आयलो. अपघात जाल्या उपरांत कोणाचो तरी पुलिशेक फोन आयलो. मागीर परेश आनी ताची घरकान्न मेघना हांकां आनी बाकीचे जे भुरगीं आशिल्लीं तांकां घेवन पणजे पुलिसांची जीप तांकां थंयच्यान घेवन गेली असो एक सादारण चर्चा त्या टायमार आशिल्ली. तातूंत लोकांनी मागीर लोकूय चाळवले. ह्या परिस्थितीचे म्हणजे जे अपघात जाल्या उपरांतचे जे कांय प्रतिक्रिया आशिल्ल्यो त्यो फुडले सादारण म्हयनो 2 म्हयने 3 म्हयने ताच्यो प्रतिक्रिया येत आशिल्ल्यो. अपघात जाल्या उपरांत सादारण फांतोडेचेर परेश सावर्डेकाराक अटक जाली. ताची जेन्ना मेडिकल तपासणी जाली तेन्ना कळून आयलें की एक लिमिटाच्या वयर ताणें एक आल्कोहोल घेतिल्लें म्हणजे सोरो पिल्लो तो खंयचे तरी पार्टेक गेल्लो अशी मागीर चर्चा आशिल्ली. आनी हातूंत ह्या अपघातान गोंयकारांक खुबश्यो गजाली शिकयल्यो, दाखोवन दिल्यो की जेन्ना रस्त्याचेर जेन्ना गाडयो चलयता एक म्हणल्यार जे पिता आनी गाडयो चलयता ते एक तर आपलोय जीव धोक्यान घालता, ते बाकीच्यांचो जीव धोक्यान घालता. ह्या अपघातान खास करून ह्या बाणस्तारीचो जो अपघात जाल्लो तातूंत कितलेशेच लोकांची आयुश्यां बरबाद जाली. 3 मनशांनी आपले लायफ वगडायलें. 3-4 लोक गंभीर जखमी जाले. तातूंतले 1-2 जाण खूब ग्रिवियस अशे जाका आमी सिरियस इंजरीज म्हणटा तशें जाले. खास करून शंकर हळर्णकर हांची परिस्थिती आजूय बरी ना. अल्दो कोर्टाच्या सांगण्या वयल्यान किंवा हस्तक्षेपा वयल्यान किंवा जें कितें आसा तातूंतल्यान तांकां नुकसान भरपाई मेळ्ळी अशी सगळे आशिल्ली परिस्थिती. पण जेन्ना इतलें मोठें नुकसान जाता ताची भरपाई केन्नाच जायना. कायमचे एक वॅक्यूम लोकांच्या लायफांत लोकांच्या जिवनांत तयार जाता. एक मोठो ट्रॉमा हो आयुश्यांत कायमचो उरता. ह्या प्रकरणांत थोडोसो मागीर पॉलिटिकल जो एंगल आशिल्लो तातूंत जाणें म्हणलां की हातूंत राजकीय हस्तक्षेपान आपणाचेर कारवाय जाली. ते अमित पालेकर, एडवोकेट अमित पालेकर तांचेर एविडन्स डिस्ट्रॉय करपाचो एक आरोप जाल्लो आनी तशें तांकां तांचेर आरोप म्हणजे केसी फायल जाल्ली. तांकां अरेस्टूय जाल्ली ह्या प्रकरणांत. सो हें प्रकरण सद्या पणजेच्या फोंडेच्या JMFCंत हें प्रकरण सद्या ताची सुनावणी चालू आसा आनी 21 तारखेक 21 नोव्हेंबराक ताची सुनावणी निश्चित जाल्या. सगळ्यो गोश्टी ह्यो सुनावणेच्या दरम्यान म्हणजे जेन्ना हियरींग जातलें तेन्ना खूब गजाली ह्यो येतल्यो फुडें, ताचेर चर्चा जातली. कोर्ट सगळें आयकून घेतलें. प्रत्येक दोनूय वाटेचे म्हणजे जे सरकारी बाजू आसा जे क्रायम ब्रांच जाणें त्या केसीची सगळें इन्व्हेस्टिगेशन केलां ते
आणि जे आरोपी बाजू आसा ते आपापले परीन आपापले आर्ग्युमेंट सांगतले. पण ह्या सगळ्या हातूंतल्यान एक गजाल जाली की लोकांनी पुलिसेचेरय खूब एक संशय व्यक्त केलो. तांणी हें प्रकरण सारकें हाताळूं ना अशें लोकांचें म्हणणें आशिल्लें. जेन्ना अशीं प्रकरणां घडटा तेन्ना अश्यो खूब गजाली घडटा. अशा गजालींतल्यान खास करून पॉलिटिकल इंटरफियरन्स जेन्ना आसता तेन्ना पुलिसांनी खूब सादूर रावपाक जाय, सावध रावपाक जाय. कारण तातूंतल्यान जें फुडें मागीर कितें घडटा ताची जापसालदारकी घेवपाक राजकारणी कोणूच नासता. ती पुलिसांनीच घेवची पडटा आनी ते सगळें मागीर शेकता हे पुलिसेचेर. हें प्रकरण बाणस्तारीचीं अशीं प्रकरणां देशांत खुबशीं जाल्या, हाय हँडेड प्रकरणां. आनी तातूंतल्यान कितलेशेच अशे लोकांचो जीव गेला, लोकांचेर अन्याय जाला आनी लोकांचीं आयुश्यां उद्ध्वस्त जाल्या. गोंयांत अशे तरेचें हें प्रकरण हालींच्या काळांतलें हें मोठें प्रकरण. जें प्रकरण जाणें आयुश्यां लोकांची खंय तरी उद्ध्वस्त केली आनी कायमची एक जखम जी केन्नाच पेगची ना. एक वेळ जखम पेगतली पूण ताचें जें वण आसा तें केन्नाच पेगचें ना. अशे तरेचो अपघात हो लोकांनी सहन केलो, लोकांनी आपलो जीव वगडायलो, लोक गंभीर जखमी जाले. आजय हें प्रकरण वेगवेगळ्या कारणांनी चर्चेंत आसा. त्या प्रकरणांतलो जो मुख्य आरोपी आसा तो आतां विदेशांत आपले फॅमिली बरोबर पिकनीक मनोवपाक वचपाचो आसा. कोर्टान ताका एलाव केला आनी तो एलाव करता आसतना सांगला की कोणाकच अशे तरेचो ताचो जो हक्क आसा तो डावलुपाक मेळना, म्हणून आमी ताका वचपाची मंजुरी दिता, परमिशन दिता. आनी फुडली सुनावणी जावच्या पयलीं परेश हो येतलो. कारण आतां मेरेन ज्या वेळार कंडिशनां ताका आशिल्लीं ती कंडिशनां ताणें बरे तरेन पाळ्ळ्या आनी तो ती हेय केसींत म्हणजे ह्या परमिशनाच्या वेळार म्हणजे आतां फॉरेन टुराच्या वेळारूय तो पाळटलो अशें कोर्टान आस्त व्यक्त केल्या. पुलिसांनी ऑब्जेक्शन हाडल्या उपरांतय कोर्टान पुलिसेचें आयकुना ताका परमिशन मेळ्ळां. सो अशे तरेचें एक प्रकरण परत एकदां ताच्या विदेश दौऱ्याच्या निमतान एक परत याद जाली. म्हणून मुद्दाम हो व्हिडियो आमी तुमच्या खातीर केलो. तुमकां जर आमी सांगलें तें जर आवडलें किंवा आवडलें अशें आमी म्हणचें ना, तें जर तुमकां पडटा जाल्यार तें तुमी लायक करा, शेअर करा आनी व्हिडियो तुमी सबस्क्रायब करा. धन्यवाद.